अजयान जशें सांगले तशें अमित शान येवचो, कित्याक ते एसटी ट्रायबल आनी खूब दलीत असली भाशणां खूब दितात, तेणी येवचो, चिमला गांवांत तेणी जे पाहुणचार लोक करतले, वेलकम करतले, तो वेलकम करून घेवचो, बरो जेवचो आनी तो गांव पोवचो. ते गांवांत एसटी लोकांची घरांची हालत कितें आसा, एसटी लोकांचे हालत कितें आसा आनी ते गांवाची हालत कितें जाला, इल्लीगल बस्ती नाले इल्लीगल कन्स्ट्रक्शनांनी मायग्रंटांच्या झोपडपट्ट्यांचे घर हे रेग्युलरायज करपाक आयज अमित शाह गोंयांत येता. आमकां युनिटी मॉल जाय, पूण खंय जाय, त्या मायग्रंटांच्या 50,000 स्क्वेअर मीटर जो गव्हर्नमेंट लँड आसा पळय, जो मायग्रंटांनी एन्क्रोच केला, ती घरां तुम्ही डेमोलिश करा, थंय युनिटी मॉल हाडा. थंय मागीर आमी जॉब कितें आमच्या भुरग्यांक मेळटले, कितें मेळटले ते डिस्कशन मागीर करया. पण सध्या ज्या जाग्याचेर तुम्ही प्रपोज केला युनिटी मॉल, त्या जाग्याचेर तरी युनिटी मॉल आमी आमचे चिंबलाचे विलेजर्स आनी रेव्होल्युशनरी गोन्स आमी केन्ना दिवपाक दिवपाचे ना. हो प्रोटेस्ट आनी खर जातलो, आनी इंटेन्स जातलो. हे सांगू आमी सांगता जसो आयआयटीचो इंटेन्स जाल्लो, आयआयटीचो जसो आमी रेव्होल्युशनरी गोन्स आमच्या फुल फॅमिलीन लोकांक सपोर्ट दिल्लो, आमी कितलेशेच आमचे रेव्होल्युशनरीज थंय पावले, आमचो तेंको दिल्लो, तसोच तेंको आतां आमी युनिटी मॉलाकूय दितले.